हांव एज अ क्रिस्तांव म्हण हांव हे तिनूय आमदारांक ती एक डिमांड करता, जे भाशेन तुमी प्रोग्राम दवरलेलो तुमचो शेनवाराक जो पळय बरो प्रोग्राम दवरलेलो ते भाशेन क्रिस्तांव लोकांचो एक प्रोग्राम दवराय, तिनूय आमदार मेळोन तुमकां तर गोंय साहेबाचो मोग आहा आनी गोंय साहेबाची गोंयची क्रिस्तांवांची जोरी तर तुमकां मोग आहा जाल्यार तिगूय आमदार एकठांय जाय आनी पोत ती क्रिस्तांवांक आपयाय फंक्शनाक आनी थिंगा आपोवन तुमी सॉरी मागले जाल्यार हो क्रिस्तांव लोक तुमकां माफ करतलो म्हण सोजमाय आनी गोंयचो साहेब तुमकां माफ करतलो ते बगर आनी केशी तुमकां माफी ना। हो तुम्ही प्रोग्राम घडून हाडले बगर आनी लोकांक सांगले बगर की तेजी चूक जाली आनी तेकाय हाडाय, तो कोण आहा तो कोणी म्हणला आमच्या गोंय साहेबाक जो पळय इन्सल्ट केला तेकाय हाडाय आनी ती पळय कोणी कमिटी आली हाडपाची तेंकाय हाडाय आनी ग्राउंडार एक प्रोग्राम दवराय। तुमकां कापोसतात तुमी खरे तर गोंय साहेबा मानताय जाल्यार सगळे हाडाय आनी आमचे फुड्यान आमकां लोकांक आमकां इन्वायट कराय आनी ते एका फंक्शनाक तुम्ही सांगचे की गोंय साहेबाचेर जो पळय तो उलयला बरें वो वायट तेन्ना आमी लोक सुसेगाद जातलो, नाजाल्यार तेजे बगर केसो सुसेगाद जावपाना आमी केशी ओगी रावपानाय। हो आख्खो गोंयचो लोक जो पळय हर एक पुलीस स्टेशनार आहा न्हू तो लोक हेज्यावन चड जातलो आनी सीएमानूय हे म्हणलोलें एसेंब्लीन की आपूण कोणाचेय धर्माचेर जर विरोध गेलो जाल्यार आपूण एक्शन घेतो म्हणून आनी आयज तेणे स्टेटमेंट दिला मॉबीन गुदीन ते फंक्शना आलो जाल्यार मॉबीनाचो कर्तव्य आहा, तेणे आयज मॉबीनाक बोट दाखयला, गोंयचे सीएमान मॉबीना बोट दाखयला जाल्यार आमी मॉबीनाक चड प्रेशर करतले। कित्याक सीएमान हात उबारले कितें म्हणून त्या फंक्शना मॉबीन आलोलो मॉबीनान ते कितें विचारूं नाकाय म्हण जाल्यार आमी तुकाय डिमांड करताय एज अ तूं सीएम आमचो गोंयचो आमी तुका डिमांड करताय की तूं जाता तितले बेगीन तांकां सांग आनी ताका हाडाय। कित्याक एक बायणां घर फोडलोलें चोरांनी 4-5 चोरांनी तांकां तुमी रोखडे पुलीस फोर्स घालून ताका हाडलो, आयज पीआय जावन डीएसपी म्हणटाय तो गोंयचे भायर गेला ताका हाडपा जायना। आमचो सुसेग पिड्यार केलो तेणे, आतां तुमी सुसेगार रावन पांयार पांय दोन हालोवन नाचताय आमच्या गोंय साहेबाचेर उलयला। सो हांव मागता सीएमा कडेन तेणे तुज्या उतराचेर तो भायर गेला गोंय येवन भायलो घांटी तो तुज्या उतराचेर भायर गेला तूं आतां तूं कोडे आहा पुलीस सगळे तुका हाय तूंय हाडपाचे हे पुलिसांक धाड आनी तेंक घेवन यो आनी जात तितले बेगीन आमकोडे येवन हिंगा सॉरी मागीर आमी डिसिजन घेतले कितें आहा ते तुका सीएम आलो तुका सारको आलो काय पंदरा पडो तुका आलो तुका सीएम ते चोर हाडले घातल्या।